Hello everyone, good morning and welcome back again. गरम उदक केलें, वॉटर बॉटलीन भरलें आनी आयज बाबूक न्हू टिफिनान मखाने दिवपाचे आसले हांव. लास्ट टायम विशाल मेगा मार्टांतल्यान मखाने ताका दिल्ले बट जायती गॅप पडोन न्हू ताका म्हाका यादूच उरोंक ना ताका ब्रेकफास्ट म्हटल्यार टिफिनीन मखाने दिवंक जाय म्हणून. सो तशेंच ते पॅक करून दवरलेले आहले. सो बरें ताका ड्राय रोस्ट केलें एंड टिफिनीन पॅक केलें. ही वॉज ऑल्सो व्हेरी हॅप्पी टू. सो आयज न्हू ऑलमोस्ट 7 o'clock बीन जावंक नासली बट इतली 7:10 जाल्ली, 7 क्रॉस जाली सॉरी. बट इतले कडकडीत वत येयल्ले, इट वॉज लायक लुकींग रियली व्हेरी अमेझींग फ्रॉम माय विंडो व्यू. देन बाबूक बीन रेडी केलें. हो न्हू व्लॉग सॅटर्डेचो आसा एंड तेजे हे पी कपडे आसा. सॅटर्डेचे कशे आमकां पी युनिफॉर्म आसताले त्या भाशेनूच. पयलीं आमकां चेडवांक स्कर्ट्स एंड वयर जे कितें पीचो युनिफॉर्म टी शर्ट आसताले न्हू त्या भाशेन आसताले. एंड चेड्यांक बीन ती पॅन्ट शॉर्ट जी स्कूल युनिफॉर्माची आनी वयले कितें आसा ते चेंजीस आसताले. रेड, सफायर, येल्लो, एमरल्ड, टॉपेज म्हणटाले येल्लोक येस एंड रेडाक रुबी म्हणटाले. म्हटल्यार रिकलेक्ट करपाकूय खूब टायम लागता. आतां इतलो गॅप जालो न्हू म्हटल्यार सगळें शिक्षण बीन जावन. सो बाबूची फूल तयारी जाल्ली एंड बाबू आयज गेल्लो स्कुलाक. सो आयज सॅटर्डे आसल्या कारणान न्हू म्हाका खुबशीं कामां पडलेलीं आहलीं आनी तापाक लागून 5 days सारकेंच कांयच घरान कितें काम करूंक मेळोंक ना. सादी एक सान देखून मारपाक म्हाका खूब जिवार येतालें. सो न्हू जशें हांव बरें जालें तशें खबर ना कितें म्हाका अशें बेडार न्हिदोन रावपाक आनी बेश्टें बसून रावपाकूय जायत नासलें. सो वन बाय वन स्लोली एक एक काम घेतलें. सो न्हू हे जे डोरमॅट आसा ते लास्ट सॅटर्डे संडे हांवें वॉश केल्ले. सो हे फावटी जस्ट डस्ट केलें तांकां आनी ते घातले हांवें बिकॉज तांकां चड दिसांनी अशें वॉश केल्यारूय कोता येता बिकॉज दे ऑब्जर्व वॉटर. आनी थोडीशी डोरमॅट बिकॉज लास्ट सॅटर्डे संडे ते वॉश केल्ल्या कारणान हें हांवें यूज केलें. सो हें हांवें वॉश करून दवरलें. ते सायडीन तश्शेच कोनशाक मारून दवरलेले. सिरियसली तुमकां सांगो कामाक वचोन येवन मागीर ही एक्स्ट्रा कामां करपाक न्हू खूब जिवार येता. सो हे सगळें पेंडींग दवरता हांव फॉर माय सॅटर्डे संडे बुकींग. आनी थोडीं कामां करता बट हे सॅटर्डेक न्हू खुबशीं कामां म्हटल्यार जायते 2-3 गोड्डे आहले व्हडले व्हडले बाल्कनीन फूल नळ बीन ऑन केलो आनी वयल्या वयर बेश्टे घासून वयर टॅरसार बीन सुकोवपाक दवरले हांवें. म्हटल्यार वॉशींग मशिनान घालपाचें हितूनूच नासलें बिकॉज दे आर टू हेवी. आनी वॉशींग मशीन म्हाजी फर्स्ट ऑफ ऑलूच डान्सींग वॉशींग मशीन जाल्ली आसा बिकॉज एक जाग्यार रावना ती. जेन्ना स्पीन जाता न्हू ती सारकी उडयो मारता. ओके सो म्हाजें न्हावन बीन जालें, फ्रेशन अप बीन जाल्लें एंड देवाची पुजा जी म्हाका म्हटल्यार खूब इम्पॉर्टंट आनी खूब बरें दिसता हो पार्ट करपाक म्हाका. एंड इवन दो म्हाका शूट करपाकूय खूब लायक जाता. सो धूप दाखयलो सायड बाय सायड न्हू आमचो इलॅक्ट्रिशन येयलो. सो तें बीन काम आमच्या घरान चालू आसलें. जायतीं कामां थोडीं बारीक बारीक पेंडींग आसा. सो ती कामां सायड बाय सायड चालूच आसता. आनी काकीन न्हू म्हाका आयज जासवंतीची फुलां हाडून दिल्लीं. खूब शोबीत आसलीं आनी खूब बरीं दिसतालीं. खूब व्हडलीं व्हडलीं आहलीं बरीं दिसलीं देवाक बीन घालपाक. सो वन बाय वन 5 फुलां आसलीं एंड वन बाय वन देवाक बीन घातली एंड माय फेवरेट साईबाबाक घातली. देन बरें दिसलें खूब म्हटल्यार खूब बरें दिसलें. हो जो पार्ट जो आसता न्हू तो तितलो टायमाक 15 to 20 minutes वयता म्हाजें देवपुजा बीन करपाक, दियो दाखोवपाक, धूप दाखोवपाक, देन आरती म्हणपाक. बट तितलो टायम फ्रॉम 24 hours तितलो टायम दिवपाक न्हू म्हाका खूब एक पीस ऑफ मायंड मेळटा. एंड आयज म्हाका न्हू हनुमान मंदीर वचपाचें आसलें आमच्या मारुती मंदिरान. सो म्हाका आयज साडी घालपाची आसली. सो थोडीशी शूट हांवें साडी घालून केली बट मागीर म्हाजो मूड ऑफ जालो. कित्याक खबर आसा साडयेन न्हू म्हाका खूब गरमी टायप फील जावपाक लागली आनी त्या गरमेन न्हू म्हाका ड्रायव करून वचोन देवळान विजीट करपाक म्हाका एक भंय सो दिसतालो बिकॉज फ्रॉम आवर प्लेस टू मारुती टेंपल न्हू जो रूट आसा त्या फूल खड्ड्यांनी भरल्लो आसा. एंड म्हाका खूब रिस्की दिसपाक लागलें साडी घालून. इवन बाबूय आसता आसलो. सो ते सगळे रिस्क घेवपाक म्हाका खूब भंय दिसोंक लागलो. सो सिंपल कुर्ता एंड लेगिन्सूच घालून गेल्लें हांव एंड मातशें वगत बसलें साडी बीन न्हेसलें. म्हटल्यार म्हाजी एक हें आसलें कितें म्हणटा तें वीश आसली की आयज साडी घालून विजीट करपाचें टेंपलान. बट खबर ना एक मनान भंय दिसपाक लागलो. सो म्हाका रिस्क घेवपाचो नासलो एंड तें जावंक ना आसूं. बट साडी घालून आयज मातशी बारीकशी शूट केलें.
सो एक सायडीन न्हू आयज वेज आसली, आमी सॅटर्डे आसल्या कारणान. सो एक सायडीन तांदूळ वाळपाक घातले, तांदूळ बीन बरे धुवून घेतले आनी वाळून घेतले. देन आनी वयर टॅरसाचेर न्हू गंव पासून सुकोवपाक घातलेले. लास्ट टायम हांवें गंव सुकोवपाक घातले आनी घरान येवन न्हिदले. अक्षरशा तुमकां सांगू, ओन्ली फॉर 15 मिनिट्स दोळो लागलो, बट त्या 15 मिनिट्सान न्हू फूल म्हटल्यार गंव म्हाजे फूल भिजोन गेले. पावस असो फॉर अ सेकंड पडलो न्हू, फूल म्हाजे गंव न्हू इतले क्लीन केल्ले आनी इतले मेहनतीन घातलेले, फूल भिजोन गेल्ले. सो मातशे 2 दीस फेना पोंदांच सुकयल्ले हांवें, बिकॉज तशेंच दवरलेले जाल्यार ताका वास येता आसलो आनी पाड जाता आसले ते. सो आयज न्हू म्हाका म्हटल्यार आयज घरानूय आसा, सायड बाय सायड कामांय चालू आसा. सो म्हाका दनपारचें घालून म्हाका रिस्क घेवपाचें नासलें म्हणून आयज सकाळींच बरें वत आसलें, एक 10 o'clock सुमार. सो त्याच टायमार हांवें घातलें आनी गोड्डे बीन धुल्ले आसले ते बीन वयर घातले. सो किचनाची सायड बाय सायड सगळीं कामां केलीं. आयदनां प्रचंड भरपूर जाल्लीं, फ्रॉम सकाळचे ते दनपार मेरेन न्हू. आयदनां जी आसली ती एकूच टायमार धुवन घेतली, परतून परतून वचोंक ना, बिकॉज सायड बाय सायड वीकली जे काम आसलें ते म्हाजे भरपूर आसले. आयज झाडून पुसून बीन फूल घर घेतलेलें, बरें दिसलें घरान पुसून रांगोळी बीन काडपाक. एंड येस, वाळोन जातकूच बरें वाळोन घेतलें. म्हाका लायक हें काम म्हाका आयज साडी घालून मातशें रिस्की दिसपाक लागलें, म्हणून रावन करतालें हांव. म्हटल्यार शीत वाळटालें. कशें आसा, वाफ बीन तोंडान येता, तोंडाचेर येता न्हू, सो तो एक भंय दिसता हात बीन सुटत बीन जाल्यार. सो गरम तें उदक आनी आंगाचेर वचपाचे चान्सीस नाका आसले. सो काल रातीन न्हू हिरवे वटाणेच फुगत घातलेले, सो म्हाका रोस करपाचो आसलो. देन वांटण बीन भाजून बीन घेतलेलें हांवें. म्हटल्यार इतलें काम आतां उलयता आसतना म्हाका अशें दिसता की सिरियसली इतलें काम जायते हांवें शूट देखून करूंक ना, इतले व्हडले गोड्डे बीन धुल्ले ते. सो सिरियसली आय वॉज लायक हॅपी वीथ माय सेल्फ, बिकॉज जितली 5 days हांवें रेस्ट घेतली न्हू ती फूल ऑन ताकद लायली आयज सॅटर्डे हांवें. देन वयर गेले, गंव बीन सुकत घातलेले आसले ते काडले, बिकॉज ऑलमोस्ट आतां न्हू 1:30 जावपाक येयली आनी बाबू येवपाचो आसलो. सो गंव बीन काडले, बिकॉज तो येतकूच मागीर तेजे कपडे काड, मागीर ताका जेवण घाल, ताका जेवण लावपाचेंय पडटा केन्ना केन्ना. देन तो येतकूच तें आनी मेसाप नाका म्हणून हें सगळें हांवें पयलींच कामां करून घेतलीं. गंव बीन बरें टबान घातलें आनी गोड्डी आसली ती मातशी सुकोंक ना. हांवें म्हटलें आनी मातशें 1 वर रावों न्ही, बिकॉज सगळें आमचें वायंड अप जेवणाचें बीन जाता म्हणसर 2:30 बीन जाता. सो मातशी परती केली गोड्डी आनी असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन टेक केअर अँड बी हॅपी. ओके, चलो बाय बाय.